बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 30 आणि 1 तारीख पळया येदळोत्सव या नव्या वर्षाचे 5 महिने उबले. दीस कसे पासार जातात पळया. असो, आज आमी एक दाबाचो आचरण करता आणि तो जावन आसा बो पवित्र त्रित्वेचो, द सोलेमनिटी ऑफ द होली ट्रिनिटी. आणि हो साद्या काळाचो नवो 9th आयतार. आयच्या वांजलाचेर आमी इंग्लिशांत नियाळ केला, कार्मेल लायटांत. सो तुमी तो आयकोनचो. आणि आता हांगासर आयच्या दुसऱ्या वाचपाचेर हांव नियाळ करूंक आशेता. पयलें आमी वाचया आनी उपरांत कितें संदेश आसा तें समजूंक प्रयत्न करया. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 13 वळी 11 तावन 13 पर्यंत. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा. संपूर्णकाय जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया. एक मनाचे जाया. समाधान सोदा. तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेकाक नमन करा. सुमेस्त भक्त तुमकां नामान धाडटात. सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, हर एका वेळा आमी मीस आराम करता आसतना, म्हळ्यार केन्ना आमी मीस भेटयता, ते मीस आराम जाता आसतना याजक वा म्हणयारी आपणाचे हात विस्तारायता आनी आयिल्ल्या भावार्थ्यांक नमन करता. नमन करतना वापरचीं उतरां तुमकां खंडीत जावन कळीत आसात. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसूं. आनी आमी थोडे फावटी ऑटोमॅटीक जावन तुमचेय सोबे आसो म्हणून जाप दिता. पूण केन्ना तरी आमी हो एक नमन वा याजकान करच्या ह्या नमनाची उतरां खंय तावन आयल्यांत म्हणून विसरल्या सागी. ही उतरां आईच्या आत्तां वाचल्ल्या वाचपातावन आयल्यान. पळया परत्यान हांव तुमकां तें वळ वाचता पळया. आयच्या वाचपाची 11ची वळ. सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसूं. कळ्ळें गे तुमकां? सो आनी मुखार तुमी मिसाक वेता आसतना मिसाच्या सुरवेर प्रवेश गीत जाल्लेंच बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे अशें मिसाची सुरवात जाल्लेंच याजकान करचो नमन आनी ताची उतरां हांगा तावन आयल्यान. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतावन. आनी हांगासर ह्या एका नमनांत पवित्र त्रित्वेक स्पश्ट रेफरन्स आसा. नव्या तेस्तामेंतांत पवित्र त्रित्वेचो स्पश्ट उल्लेख आसचो म्हळ्यार हांगाच म्हूण आमी सांगल्यार कांय चूक जावची ना. सो हांगासर सांत पावलू कितें उल्लेख करता? तो म्हणटा, सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, द ग्रेस ऑफ द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, देवाचो मोग वा बापाचो मोग, द लव ऑफ गॉड द फादर आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट, द कम्युनियन ऑफ द होली स्पिरीट. सो हर एक मीस पवित्र त्रित्वे सोबे सुरू जाता. हर एक आमचे मागणे पवित्र त्रित्वे सोबे सुरू जाता. हर एक सक्रामेंत
पवित्र त्रित्वेच्या नावान आमी संभ्रमताव आनी हर एक क्रिस्ती जिवीत बावतिस्मांत सुरू जाता आनी बावतिस्मा वेळार थंयसर याजक उदाक तकलेचेर वतून सांगता की हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी. तर आज आमी केवळ एक आमच्या बावडतासो मिस्तेर संभ्रमनाव बदलाक देवासोचो एक मिस्तेर आमी संभ्रमताव. उडास दवरया मोगाळ भोवन निबडिनो हो पवित्र त्रित्वी एक मॅथमॅटिकल पझल न्ही. आमच्या कोंकणी पत्रांनी सोबदा गोंदळ म्हण आसा न्ही, तशें उरल्या पत्रांनी न्यूजपेपरांनी आमकां थोडे फावटी पझल्स मेळटात. सो हो एक गोंदळ न्ही, आमी तो सॉल्व करचे तसलो वा परिहार सोदचो तसलो बदलाक हे एक दैवीक संबंध आनी ह्या संबंधांत भितर सरूंक ह्या संबंधांत वाडोवंक देव प्रत्येक जावन ही पवित्र त्रित्वी आज आमकां आपयता. तर आनीक इल्ले गुंडायेन हो मिस्तेर समजूंक जिविताचो वांटो करून घेवंक थोडीं सुत्रां आमी सोदून काडया. आयच्या वांजलाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर जेजू आनी निकोदेमा मदें जाल्ल्या त्या संभाशणांत जेजू म्हणटा की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. फॉर गॉड सो लावड द वर्ल्ड दॅट ही गेव हिज ओनली सन. पवित्र त्रित्वेचो दाबा जो खंयतावन सुरू जाता तो बापातावन सुरू जाता. बापातावन सुरू जाता. जायते फावटी हो बाप वा देव म्हूण आमी चिंतना आमी चिंतचे आसा तो खंय पयस आसा राणा मोल्यांत, आमी ताचे कडेन धांवून वचोचे. तो थोडे फावटी ताचे पिंतुरांनी पळया, आमच्या पिंतुरांनी पळय लांब खाड आनी थंय तो बसून आसचें ताणें कदेलार एका स्ट्रिक्ट जड्जा बरी रागिस्ट आनी बारी स्ट्रिक्ट आसचे एका नीती करता बरी आनी सर्व शक्तिवंत राया बरी ऑल पॉवरफुल किंग. पूण हांगासर जेजू ह्या बापाचें वेगळेंच पिंतूर आमचे मुखार पिंतरायता. तो म्हणटा बाप जावन आसा वा देव जावन आसा बाप. गॉड इज फादर. देवान संवसाराचो असोय मोग केले की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक, आतां एकल्याच पुताक दिजे जाल्यार तो खंडी जावन बाप न्ही. सो हांगासर जेजू ह्या सर्गींच्या देवाक बाप म्हणून आमचे मुखार पिंतरायता. सर सक्कड सूर जावचें खंय तावन बापाच्या मोगातावन. एवरीथींग बिगिन्स विथ द फादर्स लव. दुसऱ्या खंयच्याच न्ही. देवान हो संवसार रचला जाल्यारय, देवान म्हाका आनी तुका रचला जाल्यारय मोगा वरवीं रचला. सो हर एक संगतीचें मूळ जावन आसा बापाचो मोग. आमी देवाचो मोग करच्या की पयलें ताणें आमचो मोग केला. आमी ताका सोदच्या की पयलें ताणें आमची सोदना केल्यान. आमी ताका विंचच्या की पयलें ताणें आमकां आमच्या जल्म आदींच विंचलां. वय मुगाळ भोवन निबडिनो साल्वासावाची चरित्रा सुरू जावचीच बापाच्या मोगातावन. द एंटायर हिस्ट्री ऑफ सल्वेशन बिगिन्स विथ द फादर्स लविंग इनिशिएटिव्ह. एक घडीभर तुमी चिंतून पळया एका आवय बापाय विशयन, एका पेरंटा विशयन. एक भुरगें मिस्टेक करता म्हणून ताचे आवय बापाय ताचो मोग करनासतना रावतात की खंडीत जावन ना. भुरग्यांनी कितलीं सूख करून दी, भुरगीं कसल्याय एका रितीचें नडतें चलोवन दीत, आवय बापायकच तिरस्कार केलो जाल्यार आवय बापाय त्या भुरग्याक तिरस्कार करिनात. आपणाच्या पुतान आपणाच्या तुवें केदी व्हड सूख केल्यार आवय बापायक ती सूखच न्हय. पळया आवय बापाय त्या भुरग्याक आनीकय मोग करतात, आनीकय ताका तीत दिवचे प्रयत्न करतात. ताणें नव्या वाटेक सारक्या वाटेक येवचे बरी ताचे पासून मागतात, ताका बोगसाणें दितात आनी ताचे खातीर राखतात. वेचीक पुताची वा वेचीक बापायची
वपार तुमच्या मोतीक तुम्ही हाडा. थंयसर हें स्पश्ट आमकां कळोवन येता. आनी बायबलांत हें सत आमी पळयता. आदावान येवेतावन सुरू करून आब्राम जावं दी, मोइजे जावं दी, दावीद जावं दी आनी आखरेक जेजू सोवें देव कितें करता, सदांच ताच्या भुरग्यां खातीर सोदता. भुरग्यांच्या सोदनेर तो आसा, भुरग्यांच्या पाठीक तो लागला. थोडे फावटी ह्या संवसारांत मनशांक तांकां कोणी मोग करिना, ती एकसुरी, तांकां सगळ्यांनी सांडला, रिजेक्टेड, एबॅन्डन्ड, लोनली, अनलव्ड असली थोडी फिलिंग्स येवची आसात. ह्या संदर्भार पवित्र त्रित्वी आमकां दाखयता की आमकां आसा एकलो बाप आनी आमकां तो नांवान वळखता आनी आमकां हर एकल्याक व्यक्तिगत रितीन हर एकल्याचो तो मोग करता. यू आर लव्ड बाय अ फादर हू नोज युअर नेम. संवसारांत कितले मनशां आसात पळय, आमकां थोडे फावटी आमच्याच लागशिल्ल्या मनशांची नांवां उडास येनात, उडास दवरूंक जायना. पूण बाप संवसारांतल्या हर एका मनशाक ताच्या नांवान वळखता. म्हळ्यार आमची नांवां ताणें आपणाच्या ताळव्यार कांतयल्यान. म्हळ्यार इमॅजीन करून पळया, कितलो मोगाळ, कितलो केअरिंग, कितलो काळजेन भरलेलो आमचो देव म्हूण. हें पयलें सत. दुसरें, सांपावलो हांगासर सांगता की सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, द ग्रेस ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. तर कृपा म्हळ्यार कितें? वॉट इज ग्रेस? ग्रेस इज गॉड्स फ्री गिफ्ट. कृपा म्हळ्यार देवाचें फुंक्याचें देणें. आनी हें फुंक्याचें देणें कोण? जेजूचो, दुसरो कोणी न्ही, दुसरी खंयची वस्त न्ही, बदलाक जेजूचो. बापान वा देवान हांव तुमचो मोग करता म्हणून आमकां एक इमोजी धाडिल्ली न्ही. आमी मोबायलार मॅसेज धाडटाना आय लव यू म्हणटाना एक हार्टाची इमोजी वा एक किस धाडची एक इमोजी धाडटा. सो हांगासर बापान, देवान आमचो मोग करता म्हणून आमकां एक इमोजी धाडिल्ले न्ही, आमकां एक लव लेटर बरयल्लें न्ही, आमकां एक मॅसेज धाडिल्ली न्ही, आमकां ईमेल धाडिल्ले न्ही. बदलाक ताणें ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो. आनी हो ताचो पूत जेजू आमचे सांगाता एक जालो. आमच्या मार्गांनी तो चल्लो, आमच्या बिदींनी तो भोवलो, आमचे कश्ट, आमची पंताफानां ताणें आपणाची करून घेतली, आमची पातकां ताणें वोवयली आनी आखरेक आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो. भोवन निबडिनो हांगासर कुरीस जावंक पावता बापाच्या मोगाचे एक क्लियर साक्ष, क्लियर प्रूफ. थोडे फावटी लोकांनी विचारचें आसा, देव म्हजो निजाकी मोग करता गे? डज गॉड रियली केअर अबाउट मी? देवाक म्हजे विशयेन कांय पडोवन गेलां गे? कुर्साक पळय. कुरीस जावन आसा देवाची जाप तुज्या ह्या सवालाक. भोवन निबडिनो कुर्सा वयलो तो पूत आमकां उगडापें करता की आमचो देव खंयी पयस ना, बगार आमचे सांगाता आसा, आमच्या मेळीन तो आसा. गॉड हू इज नॉट डिस्टंट बट इनवॉल्ड. तो हात बांदून आमची सोबाय पळयना, बदलाक तो दयेळेन भरता, तो कनवळेन भरला आनी आमच्या स्थिती गतीन एक जावन थंय तावन आमकां सुटका दिवंक तो आशेता. तो ॲबसेंट न्ही, बगाड तो प्रेझेंट. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो हर एक युकरिस्त आमी भेटोवचो तो पवित्र त्रित्वेचो. एव्हरी युकरिस्ट इज ट्रिनिटेरियन. बाप आपणाकच दिता आनी पूत आपणाकच समर्पिता आनी पवित्रत्म कितें करता? उंडो आनी वायन आसलो जेजूच्या कुडीन आनी रक्तान बदलिता. पवित्र त्रित्वी हर एका मिसांत क्रियाळ जावन काम करता. उडास दवरा. तिसरें हांगासर सांपावल म्हणटा पळया, पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवें आसो. सो आमी काल नियाळ करते आसा, आमी ह्या सांपावलूच्या पत्रांत आसचें तें ट्रिनिटेरियन फॉर्मुला, जे फॉर्मुला आमी हर एका मिसा वेळार वापरता, हर एका मागण्या वेळार आमी वापरता, तेंच आमी हांगा आतां स्टडी करते आसा, नियाळ करते आसा. फर्स्ट आमी
देवाचो मोग म्हळ्यार कितें म्हण आमी समजले हांव. दुसऱ्यान सुमे जेजूची कृपा कितें म्हण आमी समजले हांव. आनी आतां आखरेक पवित्र आत्म्याचो एकवट, द फेलोशीप ऑफ द होली स्पिरीट. जायते फावटी पवित्र त्रित्वी म्हणटा आसतना आमकां बापा विशयंत कळीत आसा, पुता विशयंत आमकां जायतें कळीत आसा. जायते फावटी पवित्र त्रित्वेचो उगडासनांतलो व्यक्ती म्हणचे एक उलोवणें आसा. द होली स्पिरीट इज ऑफन कॉल्ड द फॉरगॉटन पर्सन ऑफ द ट्रिनिटी. पूण उडास दवरया मुखार भोवन निबडिनो, पवित्र आत्म्या फुडें क्रिस्ती जिवीत ना. कित्याक ना म्हळ्यार हो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यादीक करता, घट करता, मार्गदर्शन दिता, आमकां शिकयता, आमकां बुजवण दिता आनी आमकां पवित्रपणाचे वाटेर चलयता. चिंतून पळया एक घडी, देव केवल थंय वयर आसचो एक बाप न्हय, देव केवल जेजू सांगताचो बाप न्हय, देव पवित्र आत्म्या सांगता आमचे भितर आसचो देव. पवित्र स्नानान बॅप्टिजमा वेळार पळया, हो पवित्र आत्मो आमचे थंय वस्ती करूंक आयिल्लो. तिरवणेच्या सक्रामेंतान कॉन्फर्मेशना वेळार ताच्या देण्यांनी, ताच्या फळांनी ताणें आमकां बोळादीक केलें. आनी हर एका पवित्र येवकरिस्तांत तो आमच्या जिविताचें पोशण जाता. पवित्र आत्मो एकतार रचता. त्या देखून सान पावलो कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, शांतीन जियेया, समाधानान जियेया, लिव्ह इन पीस. पवित्र त्रित्वी आमी पळयली जाल्यार परफेक्ट मोगाचो एक एकतार. द ट्रिनिटी इटसेल्फ इज ए कम्युनियन ऑफ परफेक्ट लव. बाप आसा, पूत आसा आनी पवित्र आत्मो एकामेका सांगता एकतारान जियेतात. त्या देखून जो क्रिस्तांव ह्या पवित्र त्रित्वेचें आराधन करता ती एकतराची, एकवटाची, एका मनाच्या, एका काळजाची व्यक्ती जातात. पूण आमच्या संवसारांत आमी पळयलें जाल्यार संवसारांत आमकां कितें पळोवंक मेळटा? डिविजन पळोवंक मेळटा, वांटे फांटे पळोवंक मेळटा. तत्वांचेर, सिद्धांताचेर लागून पॉलरायझेशन, आपणाक कितले सांगाती आसात, आपणाचे कितले फॉलोवर्स आसात, अशें आपणाच्या कुशीन लोकांक वडचे तसले प्रक्रिया आमी पळयता. आनी कुटुंबां मदें आमी थोडे फावटी झगडे, वांटे फांटे पळयता, एकामेका द्वेश आसचें पळयता, एकामेका कॉम्पिटिशन आसचें पळयता. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो पवित्र त्रित्वी आज आमकां शिकयता की एकसूरपणांत वा एकसुरें जिवीत जिवच्यांत, आयसोलेशनांत नीज जिवीत ना. बगाळ मोगाच्या आनी एकतराच्या संबंधांत आमकां नीज जिवीत, तांतल्या तांतूं क्रिस्ती जिवीत पळोवंक मेळटा. भोवन निबडिनो, आज जायत्या लोकांचे चिंताप अशें आसा की कितल्या मापान हांव इंडिपेंडंट जाता तितल्या मापान म्हाका संतोश आसा. इवन प्रायस्तां जाल्यार पळय, हें तरणाटे थंय आसचें चिंता मात्र न्ही. इवन प्रायस्तां जाल्यार तांकां एकल्याकच आसूंक जाय. पुतागर रावूंक नाका, सुनेगेर रावूंक नाका, तांकां तांचेंच करूंक जाय. ऑफकोर्स तरणाट्यांनी स्वतंत्र आशेवचें तें सामान्य, पूण हांव सांगता इवन मालगडीं जाल्यार एक सुरें जिवंक चिंतात, आशेतात. आनी तशें जिवचे मुखांतर तांकां स्वतंत्र आसा, तांकां जाय जाल्लें करियेत अशें अवकाश आसा म्हूण ते चिंतात. म्हाका कोणाची गरज ना हे मनशाचें चिंताप जावन आसा. म्हाका म्हज्याच चिंतपाचेर, म्हाका म्हज्याच रटावळीचेर जीव येत. आय कॅन लिव ऑन माय ओन टर्म्स. वय हांवें म्हाकाच जबाब दियेत. हांवें आतां दुसऱ्या वांगडा रावलें जाल्यार ताणें कित्याक तशें, अशें, तूं कित्याक लेट आयलोय, खंय गेलोय म्हण विचारलें जाल्यार तें जाप दिवचें पडटा. हांगासर हांव एकसुरा रावतना कोणाकी जाप दिवचें म्हणना. दुसऱ्या वांगडा जियेत आसतना तांची कंडिशनां, तांचे टर्म्स, तांची शर्तां आसतात. पूण हांव एकसुरो जियेत आसतना म्हाका जाय जाल्यार उठयेत, जाय जाल्यार न्हीद येत, जाय जाल्लें कवयेत न्ही गी. पूण मुखार भोवन निबडिनो आमी उडास दवरिची. हर एका संबंदांत कितें गरजेचें आसा?
एकतार गरजेचें आसा. वास्तविकतेन आमी पळयलें जाल्यार एकसूरपण आमकां संतोश दिना, दिवंक पुरो थोड्या तेंपाक, पूण नीज शाश्वीत संतोश मेळचो खंय एकामेकाच्या संबंधान. नो वन कॅन लिव्ह एज एन आयलँड म्हणून इंग्लिशांत एक कंतार आसा मोरये विशयान. सो आमकां एक कोणाकी कुद्रो जावन रचलेले न्ही. देवानंद पळया, आदां एक सुरो आसतें बरें न्ही म्हणून ताका सोमा सारकी सांगातीण ताणें रचली. सो आमकां हर एकल्याक सांगातपणान जिवंक आपयला आनी हें सांगातपण आमकां पवित्र त्रित्वेंतच पळोवंक मेळटा. देवूच एक संबंद असो देव. बाप पुताचो मोग करता, पूत बापाचो मोग करता आनी पवित्रत्मो तांकां एकामेका परफेक्ट संपूर्ण एकतरांत सांबाळटा. जर देव एकतार तर हांवें तुवें मनशांनी कितल्या ह्या एकतराक ह्या संबंधाक लालेवंक नजो. त्या देखून मोगाळ भोव न्ही बडिनो, कुटुंबा संबंधाक आमी चड आनी चड महत्व दिवया. केन्ना आमी कुटुंबांत एकतरान एकवटान जियेता तेन्ना पवित्र त्रित्वी कैंगी पयसांचो एक मिस्तेर जायना. बगार आमच्या कुटुंबांत आमकां अनुभव करूंक मेळची एक वास्तविकता जाता. त्या देखून समुदाय जिविताकी आमी चडीत महत्व दिवया. आमच्या शेजारा, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कामाच्या जाग्यार बरो समुदाय आमी बांदून हाडया. फ्रेंडशिपा खातीर महत्व दिवया. आमकां फ्रेंड्स जाय. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबादार लागीं वांटून घेनातल्यो संगती आमी आमच्या क्लोज फ्रेंड्सा लागीं वांटून घेता आनी आमच्या कश्ट आकता वेळार भिया वेळार तांचे तावन मजत आदार धैर्य सांगात आमी जोडटा. त्या देखून बरें फ्रेंडशीप आमी कल्टिवेट करया. पवित्र सभेकी आमी चड महत्व दिवया, कित्याक थंयसरी आमकां व्हड एक कुटुंब मेळटा. आमच्या वाड्यान जावं दी, आमच्या फिरगजेन जावं दी, घरांत आमचे लिमिटेड कुटुंब जाल्यार हांगासर पवित्र सभेन आमकां व्हड कुटुंब आसा. त्या देखून थंयचें जिविती गरजेचें जावन आसा. परतेन आमी सांगता, आमकां कोणाकय एकसुरें आसूंक देवान रचलेलें न्ही. बगार आमकां एकामेकाच्या मेळींत, एकामेकाच्या सांगतपणान, एकामेकाच्या इश्टगतींत रावूंक ताणें रचलां आनी आपयलां. भोव न्ही बडिनो, हर एक पावटी संता क्रुसाची कूर काडटा आसतना आमी हो मिस्तेर व्हडल्यान परगडता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी. इन द नेम ऑफ द फादर एंड ऑफ द सन एंड ऑफ द होली स्पिरीट. भोव न्ही बडिनो, हो त्रित्वेचो मिस्तेर केवल अर्थ करून घेवंक, समजोवंक, सॉल्व करूंकची विशय न्ही. बगाळ पवित्र त्रित्वी एक संबंध आनी ह्या संबंधाक आमी फूड करूंक आसा. तर आज 3 लिसांवां आमी शिकया. एक, आमचो बाप, आमचो देव शर्ताविणे आमचो तो मोग करता. द फादर लव्स अस अनकंडिशनली, कसलेंच कंडिशन घालनासतना. दुसरें, द सन सेव्स अस थ्रू हीज ग्रेस. आमकां पूत जेजू कशें साल्वासांव दिता, कशें आमकां राखता ताच्या कृपे मुखांतर. कृपा म्हळ्यार कालें, कृपा म्हळ्यार जेजूनच आपणाक फुंक्याक आमकां दिवचें देणें. आनी तिसरें मोगाळ भोव न्ही बडिनो, पवित्रत्मो आमचे सवय आमचे भितर जियेता आनी हेरां संगी एक तरान जिवंक आमकां तो आदार असो जाता. तर हर एक पावटी मिसा वेळार, मिसाच्या सुरवेतेर याजकान करचो तो नामान आयकत आसतना आमी केवल तें आयकुचें मात्र न्ही, बगाळ तो नामान, तो मिस्तेर आमी जिवंक प्रयत्न करया. तो बाप तुमकां आपणाच्या वेंगेन धरूं, तो पूत तुमकां सोडवून दिवं आनी तो पवित्रत्मो तुमकां मार्गदर्शन दिवं. हेंच आमचें मागणें, हेंच आमचें आवडे. आज हे पवित्र त्रित्वेचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना. भोव न्ही बडिनो, आज किर्तनांत आमी ह्या पवित्र त्रित्वेक मान दिवची, होगळीक वसारची. उतरां आसात, केवल उतरां तोंडांतल्यान येवची न्ही, बदलाक आमी पवित्र त्रित्वेक मान करूं आमचो मान वडवीक आराधन स्तुती होगळाप पवित्र त्रित्वेक दिवया. श्लोक
मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आमच्या पुर्वजांच्या देवा, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमेवंत पवित्र नांव, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं म्हज्या महिमेच्या मंदिरांत, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजाच्या सिंहासनार, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं समंदिराची गुंडाई मेस्तल्या आनी केरुबा वयर बसलेल्या, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं अंतराळार बसलेल्या, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भवन आनी भडिनो, आज पवित्र त्रित्वेचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना तुमकां सुमेस्तां ह्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन सिस्टर सांताना कर्मेलीत, प्रियांका मारिया डिसोजा बोंदेल मंगळूर टाउन, सिस्टर कार्मेलिन फर्नांडीस बेंगळूर टाउन, विक्टोरिया मेबल मिनेझस बिजय मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता चार्ल्स आनी नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबय टाउन, एरिक आनी एनिट सिक्वेरा कुलशेकर मंगळूर टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता मेबल आनी एडविन फर्नांडीस आनी कुटाम सांताक्रूज मुंबय टाउन पवित्र कुटुंबाक आनी भाग्यवन त्रित्वेक अर्घां दितना आमी तांचे सांगता मेळोवन तांकां अर्घां दिवया. आनी देवादीन मार्क फर्नांडीस वसाई मुंबय टाउन, नवीन रेगो कुलशेकर मंगळूर टाउन, वलेरियन फर्नांडीस नाक्रे कारकळा टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया.